नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। पळोवया 4 वरांच्यो खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 दिसांच्या केरळ भेटेर आसात। केरळातल्या कोचीत तांकां हजारांनी लोकांनी येवकार दिलो। ह्या वेळार कोचीत प्रधानमंत्र्यांच्या रोड शोचे आयोजन केल्ले। प्रधानमंत्र्यांची ही दुसऱ्या सप्तकातली दुसरी केरळ भेट आसा। ह्या भेटे वेळार प्रधानमंत्र्यांनी 4000 कोटी परस चड 3 कामांचे उक्तावण केले। जातूंत कोची शिपयार्ड लिमिटेडात न्यू ड्राइव्ह ड्रॉप आणि CSL इंटरनॅशनल रिपेअर फॅसिलिटी कामां आस्पावतात। तांच्या हस्तुकी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशनच्या LPG आयात टर्मिनलाचे लेगीत उक्तावण जाले। आयज तांणी गुरुवायूर आणि श्री रामास्वामी देवळांत वचून पुजा केली। आयज प्रधानमंत्र्यांनी भाजपाच्या शक्ती केंद्राच्या मुखेल्यांक मार्गदर्शन केले। भाजपा हो पक्ष पुराय देशांत पाविल्लो पक्ष आसा आणि उदरगतीची सपना पुराय करपा खातीर वावर करता अशें तांणी शक्ती केंद्र मुखेली सम्मेलनात उलयतना सांगले। बीजेपी आज पूरे देश के हर क्षेत्र हर वर्ग की पार्टी है। बीजेपी ही एकमात्र पार्टी है जिसके पास तेज विकास का ट्रैक रिकॉर्ड भी है और भविष्य का स्पष्ट विजन भी है। गरीब, महिला, युवा, किसान, मछुआरे, ये समाज के वो 4 वर्ग है जिनके सशक्तिकरण से ही विकसित भारत का निर्माण होने वाला है। ये बीजेपी है जो गरीब कल्याण को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हुए काम कर रही है। हमने गरीबों को मुफ्त राशन देने वाली योजना शुरू की और अब इसे 5 साल के लिए आगे बढ़ाया है। हमने गरीबों को मुफ्त इलाज की सुविधा दी, गरीबों को पक्के घर दिए, मुफ्त गैस कनेक्शन दिया। ऐसी योजनाओं से गरीबों का जीवन आसान हुआ है। शिखाचे 10वे गुरू गुरु गोविंद सिंग हांचो प्रकाश पर्व पुराय देशभर व्हडा उमेदीन मनयलो। अमृतसरच्या हरमंदिर साहिब गुरुद्वारात भाविकांनी व्हडा संख्येन गर्दी केली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या प्रकाश पर्वे निमतान गुरु गोविंद सिंग हांकां आर्गां ओंपली। भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा हांणी दिल्लीच्या रकाबगंज साहिब हांगा वचून गुरु गोविंद सिंग हांकां आर्गां ओंपली। हम गुरु गोविंद सिंह जी के बताए रास्ते पर चलते हुए समाज को एकता और अखंडता के साथ आगे बढ़ाने में उनका आशीर्वाद हम सबको प्राप्त हो, ये मैं प्रार्थना करता हूं। काँग्रेस पक्ष केन्नाच राम मंदिर बांदकामाच्या पक्षात नाशिल्लो। काँग्रेस पक्षान सदांच रामाचो आणि राम भक्तांचो अपमानूच केला। तांच्या ह्या विरोधाक देशातले राम भक्त केन्नाच विसरचे ना अशें काँग्रेसीचेर राम जन्मभूमी विशयाचेर टिका करतना केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर हांणी सांगलें। विपक्ष विशेष तौर पर कांग्रेस पार्टी राम जी का अपमान करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे और देश की जनता देख रही है। इस पे मेरा कहने से कुछ ज्यादा फर्क पड़े ना पड़े, लेकिन राम भक्तों को जो पीड़ा बार बार कांग्रेस ने दी है वो कभी भूलेंगे नहीं। अनाप शनाप बयानबाजी बंद होनी चाहिए और ये कांग्रेस का दर्द दिखता है कि जो कभी चाहती नहीं थी कि राम मंदिर बने, अब बन गया है तो दूरी कैसे बनाएं, अपमानित कैसे करें और बयान बनाकर सुर्खियों में कैसे बने रहें, केवल इतना ही उनको करना है। इसलिए उनके एक के बाद दूसरे नेता घटिया बयानों देने पे उतरे हैं। और दूसरा मैं यहाँ पे कहूंगा, अब तो राहुल गांधी जी के उनके नेता ही नहीं सुन रहे, वो भी चले हैं राम जी के दर्शन करने। देर सवेर इनको भी आना ही होगा, हर किसी को राम जी की शरण में आना ही होगा। इराण आणि पाकिस्तान हांच्या मदीं तणावाची परिस्थिती उप्रासल्या। इराणान पाकिस्तानच्या बलुचिस्तान वाठारांत हवाई हल्ले करून आतंकवादी समूह जैश अल अदलच्या सुवातेचेर हल्ले केले। ह्या हल्ल्यात 2 भुरग्यांक मरण आयलां जाल्यार 3 चलयो जखमी जाल्यात। ह्या हल्ल्या उपरांत पाकिस्तानान इराणाक ह्या हल्ल्याचे खर परिणाम भोगचे पडटले अशी शिटकावणी दिल्या। इराणान जैश अल अदल ह्या आतंकवादी समूहाचे सुवाती नष्ट केल्ल्याचो दावो केला। इतले मजगती सुरक्षा तज्ञ सुशांत सरीन हांणी पाकिस्तानात आतंकवाद्यांक उर्बा दिवपी देश म्हूण खर टिका केल्या। पाकिस्तानच्या सगळ्या शेजारी देशांक हाचो खूब त्रास जाता। हाच्याच फाटभुंयेर इराणाक हें खर पावल उखलचें पडिल्ल्याचें दिसून आयलां अशें तांणी मुखार सांगलें।
Pakistan and claims that Pakistan is harboring terrorists. In fact, Afghanistan is today blaming Pakistan for harboring Daesh and being hand in glove with Daesh. India, of course, has constant complaints against Pakistan. And then you have the Chinese, for example, who also have concerns of the presence of the militant Uyghur terrorists in Pakistan. So clearly, one is this question that Pakistan has become a hub of terrorism, in the region. Now, Iran has attacked them because I think partly the threshold of tolerance was crossed in the attack in Kerman on the mausoleum of the Iranian general Qasem Soleimani. So Iran has been wanting to lash out for a fair bit of time. माहिती आणि तंत्रज्ञान मंत्री रोहन खंवटे हांणी आयज राष्ट्रीय स्टार्टअप दिसा निमतान आयोजीत केल्ल्या एका खासा कार्यावळीत वांटो घेतलो. ह्या वेळार इन्फोटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवाचे अध्यक्ष डॉ चंद्रकांत शेट्ये, माहिती आणि तंत्रज्ञानाचे संचालक यशस्विनी आणि हेर अधिकारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. आपल्या उलोवपांत माहिती आणि तंत्रज्ञान मंत्री रोहन खंवटे हांणी देशाच्या आर्थीक उदरगतीत तशेंच रोजगार निर्मिती, बायलांचे सशक्तीकरण आणि राज्यांच्या उदरगतीत स्टार्टअप्सांचो महत्वाचो वांटो आसा अशें सांगलें. The problem with innovation and entrepreneurship is risk taking. Here is the government's role of promoting risk taking, of tolerating failures, as only when some fail, others will succeed. What happened with West and China regarding sharing of technology are lessons that India can learn from. We need to start funding research and development and get the research model right. It is a long journey, but we have to make the start, and there has to be a big focus on this area. The government's role would be to coordinate and incentivize research and development, but we need companies to come forward. The government of India has the Atal Innovations Mission Tinkering Labs at schools, and Goa government has its own. Coding and robotics education in school projects. The bigger vision of this is to create a scientific revolution and to let kids not be afraid of playing with gadgets. And then maybe some of them may become entrepreneurs. So when there's a Bangalore and there's a Hyderabad, how Goa could be different? भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज शिवोलेच्या मुळाव्या भलायकी केंद्राच्या अतिरिक्त इमारतीचे उक्तावण केले. ह्या वेळार शिवोलेचे आमदार आणि मनरिजवण संस्थेचे उपाध्यक्ष डिलायला लोबो तशेंच शिवोले मारना ग्रामपंचायतीचे सरपंच अभय शिरोडकर हाजीर आशिल्ले. आपल्या उलोवपांत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी फुडल्या 3 वर्सां भितर राज्यांत भलायकेचो आराखडो पुरायपणान बदलून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मोखी प्रमाण बऱ्यांतली बरी सुविधा दिवपाचो सरकाराचो यत्न आसतलो अशें सांगलें. आयज कॅन्सराचे कडल्यान मातशें स्क्रिनिंगा खातीर बी महिलांनी सहकार्य करचें. मॅडम दिलायला लोबोचे हे PHC फक्त बिल्डिंग उरची ना, एका आनी अपग्रेड करून वेळ लागला. आनी कोणी आसूं, गरीब आसूं, मिडल क्लास आसूं, अपर मिडल क्लास आसूं, श्रीमंत आसूं, लास्टाक तो तेच 108 वयता. लास्टाक एमर्जन्सी जाल्यार तेच हॉस्पिटल खंयचे लागया थंयच पावता. आनी म्हणूनच आमकां ते फेसिलिटीज अपग्रेड करून वेगळ्या तरेन आमकां ते फुडें व्हरपाची गरज आसा. आमी ओवरऑल आमी जेन्ना स्क्रिनिंगाचे आमी उल्लेख करता, आमी म्हणटा की हे स्क्रिनिंगाचो उपयोग आमच्या लोकांनी घेवपाची गरज आसा आनी करून घ्या. शिकलेले मनीस जेन्ना हे गोश्टी फुडें हाडिना तेन्ना मागीर पूर्ण परिवाराचेर तेजो इम्पॅक्ट जाता. आनी म्हणूनच हांव तुमकां सांगता की हांव जो मंत्री आहा तो मंत्री हांव सगळ्यांचो मंत्री. सगळ्या मतदारसंघात तेच तरेचे फेसिलिटीज जावंक जाय. आमी जे सॅटेलायट OPD आमी 70 चालू केल्या, ते सॅटेलायट OPD ह्या म्हयन्या असेंब्लीचे पयलीं आमी शिवोली आमी चालू करतले. म्हणजे गोवा मेडिकल कॉलेजाचे सगळे स्पेशलिस्ट ते हांगा येतले. सरकारान नागरी सेवेंतल्यान 16 कनिष्ठ श्रेणीच्या अधिकाऱ्यांच्यो बदल्यांचो आदेश काढला. हातूंत योगीराज गोसावी फोंड्या पालिकेचे नवे मुख्याधिकारी आसतले. बदली केल्ल्या अधिकाऱ्यांतले 12 उपजिल्होधिकारी आसात. विपुल नाईक गांवकार हांकां काणकोण पालिका मुख्याधिकारी पदाचो अतिरिक्त ताबो दिला. प्रेमराज शिरोडकर उपजिल्होधिकारी येणावळ दक्षिण गोंय, प्रवीण परब उपजिल्होधिकारी बार्देस, मधु नार्वेकार उपजिल्होधिकारी काणकोण, वेल्टन टेलिस उपजिल्होधिकारी दक्षिण विभाग 1, प्रणब भट अवर सचिव अदमास पत्रक, रविशंकर निपाणीकर उपजिल्होधिकारी सत्तरी, दीपक वांगणकर उपजिल्होधिकारी येणावळ उत्तर गोंय, रमेश गांवकर उपजिल्होधिकारी सालसेत, शुभम नाईक उपनिबंधक कोऑपरेटिव्ह सोसायटी, शिवप्रसाद नाईक उपजिल्होधिकारी पेडणे, सुयश खांडेपारकर उपजिल्होधिकारी सालसेत, पांडुरंग गाड उपजिल्होधिकारी केपे,
उदय प्रभुदेसाय उपजिल्हाधिकारी फोंड्या आणि वृश्चिका कौठणकर उपजिल्हाधिकारी उत्तर गोय अशो बदल्यो जाल्यात। आणि निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेर पळोवंक शकता। ते खातीर आमच्या फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर तुम्ही भेट दिवपाक शकता। तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, तशेंच DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 चेर तुम्ही पळोवपाक शकतात। आणि इतल्यान हे खबरापत्रांक सोंपता। नमस्कार।